पात्रांव हांवें सकाळीं उठोन हांवें ब्रेकफास्ट मसाला फोव खायलें. मागीर तेजे उपरांत हांवें एक बॉयल्ड तांतें खायलें फॉर एक्स्ट्रा प्रोटीन. मागीर हांव मडगांव गेलें मातशें थोडें शॉपिंग करपा आनी मागीर पंजाब सिंध आहा थिंग लस्सी गेली. मँगो लस्सी हाडली आनी प्लेन लस्सी हाडली, मुगे फेवरेट ती. हांवें मागीर मँगो लस्सी खायली, बरी आहलोली सारकी. मागीर तेजे उपरांत हांव जेयलें, कोंबलें आहलोलें जेवणां आनी बटाटे भाजी आनी शीत आनी कोडी. आनी मागीर हांव भाटांतल्यान बेश्टी पासय मारली आनी आमगे पायनएपल जालो हाय धाकटीं आजून ती पिकलो नाय, सो टायम आहा. मागीर हें ड्रॉइंग मुगे सिस्टर इन लॉन केलां आमगे घरा कडेन. तें ड्रॉइंग आहा पेंटींग, हँड पेंट केलां, सामक ब्युटिफूल दिसोता. मागीर हांवें रामफळ पिकलो तें खायलें भावान आनी हांवें शेअर करून. मागीर म्हाका डॉग बिस्किट्स मेळ्ळ्यो आनी हांव बिचीर गेलें, सनसेट चोयलो आनी तो बरो आहलोलो आजचो सनसेट. आनी मागीर थिंगा मातशें टायम स्पेंड केलो कित्याक सारकें ब्युटिफूल दिसतालें. आनी मागीर तेजे उपरांत आमगे पोद्रांगे लोकल बेकरी आहा थिंग गेलें थोडे पाव आनी भाकरी हाडपा. फाल्यां दिसा आमगे कोंब्याचो आजून सात घाताय. आनी मागीर तेजे उपरांत घारीन हांव हांवें कोडे जेयलें आनी जालो दीस काबार. थँक्यू, बाय.